मोगाच्या भाव आनी भयणांनो, कालच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयलां जेजू शतपतीच्या चाकराक बरो करता. हो शतपती जेजूशी येता आनी जेजू भावाक पळोवन ताचे चाकराक बरो करता. ही एक विस्मीत आमी कालच्या शुभ वर्तमानान पळयलां. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू एक विस्मीत करता. पूण ह्या विस्मिताचेर आमचो लक्ष आयज आमी घालुया नाका, पूण जेजूच्या मोवाल काळजाचेर आनी उतराचेर आमी नदर घालुया. नेर गांवाच्या विधवा आवयक जेजू चुचुरे करता आनी तिच्या मेलोल्या पुताक जिवो करता. ती विधवा आवय जेजू कडेन आपल्या पुताचें जिवीत परतून दी अशें मागिना, पूण जेजू एके आवयचें कालीज जेजू वळखता आनी तेज्या पुताक पुनोन जिवंत करता. तेच भाशेन जेजू आमच्या सगल्यांचें कालीज वळखता. तो जाणा आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें, तो जाणा आमच्या जिवितांत त्रास, दूख आनी कश्ट आसा तें. जेजू आमचेय चुचुरे करता आनी तो आमकां सांगता, विस्वासान रावात, भावातांत रावात, कित्याक जेजू आपल्याच टायमार आमचे त्रास, कश्ट आनी दूख पयस करतलो. मागीर जेजू चुचुरे करून ते आवयक म्हणटा, रडो नाका. जेजू जाणा त्या वेळार त्या आवयच्या जिवितान कितें घडलां तें आनी तो तिका म्हणटा, रडो नाका. तशें जेजू आमकांय म्हणटा, रडो नाका. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत रडटा. जेन्ना आमच्या जिवितांत वायट घडलां जाल्यार आमी रडटा, वा आमची भुरगीं वायट रस्त्यार चलता तेन्ना आमी रडटा. जेजू आमकां सगल्यांक म्हणटा, रडो नाका, हांव तुमच्या सांगाता आसा, विस्वासान रावात. आनी मागीर जेजू ताज्या पुताक म्हणटा, उठ. आनी तो मेलोलोतलो उठलो आनी जेजू ताका आवयच्या आदी केलो. तशेंच जाल्यार तशेंच आयज आयचें शुभ वर्तमान आमकांय सांगता, उठ. आमी वायट जिवीत जियेता जाल्यार आमकां जेजू म्हणटा, उठ. आमी पातकी जिवीत जियेता जाल्यार आमकां जेजू म्हणटा, उठ. आसा आमी तयार आमच्या जिवितांत वायट जिवितांतसून उठूंक, पातकी जिवीत पयस करूंक? जेन्ना आमी कुमसार जाता, जेजू आमची पातकाच बक्षिना, पूण आमकां परत देवाशी लागीं व्हरता आनी आमकां नवें जिवीत दिता. तर आयज आमी जेजूचेर दया नदरेचेर विस्वास दवरुया आनी ताच्याच वेल्यार आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत दर दीस घालुया. हीच कृपा आनी बोल आयच्या मिसांत मागुया. आमेन.